बाबाच्या नावेन पुत्राच्या आणि पवित्रात्म्याच्या नावेन आमेन. दोन्ही देवा ही आमची भयण मारिया सिप्लिसिया मुखार सोंपली. जायते त्याच्या पुतान केले, दोवांनी केले, सिस्टरीन केले, तांच्या सोयऱ्यांनी केले, शेजाऱ्यांनी केले. हे सगळे बरे पासून आमी थोडी मागणी करता. आमची मदली तिका काडून व्हेली म्हूण दोनूय देवा आमी दुखी जाल्या. पूण तो सर्गीचो बाप आमकां म्हणटा, खोस सोंसल्यानो वजन भक्तिल्यानो म्हजीशी या आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. तर हें दूख क्रिस्ती मनान ससून वावुरया. Maria Simplicia Bucaro e anche Boinichen apon veli mun duki zalia tika sas na Gesù fawo Christam ja sumiorvi sol povida Dio e gorevece tan je soirange e boiniche nam je soklanje आशीर्वाद का Christam ja sumiorvi amen. Kui hospitalat tu kaput podaile. Abunda kadevela to toraji masud gela. Abund kitle tras godle babi. Tu आपका सोगल्या करा कुत्तो. बाका toraji वागते चे बुद्धीस केलाय तू येत बाबी. देवाचं बोल पोचे कालसा तरी कोयलाय. मैं सगळ्या कोणाचेर बाबी आपो कधी बोजे बोलणे तुझे तुझे साडी दाखय बाबी साडी दाखय बाबा सगळं सांभाळून तुझे तिकीट दे डॉक्टर आशिष तुझे पासत केले कितलो दर्शी आणलो बाबी एलिझाबा रावली रोटी लात पासून एक मिनिट टाकले तिका गेला बाबी
our parish priest, Father Thomas, who gave me the permission to start with the introduction first. I am very grateful to Father Thomas, Father Michael, and the parish team over here. Loving tribute to our most beloved, dearest Mama Simplicia Bucaro. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy chapter 4, verse 7. It is this life we celebrate now and forever. A warmth of emotion surges through us all when we hear the name Simplicia, the stalwart of the Bucaro family. How can we thank you enough, Mama, for all that you have done to us? How can we repay your love, your generosity, your thoughtfulness and kindness? We love you and we will keep on loving you till the end of time, even if you are no more in this world. Mama, you have given Apu, Elsa and me everything, your very life for us, your tender, loving care, good family background, education, and above all, your very being. You helped us become what we are today in our respective fields. Mama Simplicia was the fourth child of Joaquim Antonio Inacio Carvalho and Maria Assunção Eusebia Pinto. My granny Assunção always told me that my mama wanted to join religious life, and that too in the Apostolic Carmel. To that her mother replied that my two daughters, late Sister Visita, late Sister Marsilia, have already joined, so you need to get married. And Mama obeyed her beloved mother Assunção, never knowing that one day her daughter would dedicate her life to God, and that's me, who in total humility can say that whatever I have achieved in the Bucaro family and the Apostolic Carmel congregation, the entire credit goes to God and my beloved Mama Simplicia. Through tough times and struggles, I persevered as a sister only because of her powerful prayers, where I served in all Apostolic Carmel schools all over India and especially Maharashtra with a strong supportive staff, and God took me to greater heights. Mama Simplicia and the three of us, her children, looked after her mother Assunção, and she died in my mama's arms. It is here that we learned love for the elderly people in our home and not to put them in aged homes. Mama also took care of Grandpa, my father's dad, Apolinario, and looked after him with so much of commitment till his last breath. Most of you know my mother as a very prayerful person, regular mass goer, very loving and caring, sensitive to the needs of others, and always went an extra mile by reaching out to others with love, as people and relationship mattered to her immensely. In her entire Carvalho family, and later after her marriage in the Bucaro family, it was she who was a binding force to keep all of us together. What we admire most in my mother is that she had a forgiving heart, and she taught Apu, Elsa and me to forgive others even when it costs. Mama Simplicia lovingly took care of my beloved dad, Victor Bucaro, when he was not well, and he was the privileged one to die in my mother's arms. My mother had done her best for the three of us, even after her fall on 28th February 2014, where she got a paralytic stroke.
she brought the three of us together to continue all that was best in our families and apostolate. We remained united through ups and downs of daily life as it's part of one's life. She always prayed from her confined bed to Perper, Alex, Zubin and Yani that God may journey with us and all that is good may happen to us. My mama had a special tender love towards priests, religious brothers and little children. She always urged people never to speak ill about priests and sisters, not because she had two sisters, Visita and Marsilia, and a daughter, Olivia, who are religious, but because they have left their homes to do service for others. Instead of talking about them, it's best to pray for them. That's what she had said. That is why she had streams of priests and religious who came to see her from 2014 onwards till date. Of course, the lay crowd too always stood by her and walked into my home to inquire about her well-being during any part of day and night. Mama was very cheerful and inquired about all families and their children. Simplicia is a living saint and she is straight in heaven. She was very fortunate after her fall to have so many people visiting her, and she lived a cheerful life, though she was confined to bed. Having her two sisters, Visita and Marsilia, she was a great help to Auntie Marsilia when she was the principal and conducted fetes to raise funds for school buildings in Goa. She accompanied Marsilia in Holy Rosary Convent, Nuve, Rosa Mystica Convent, Aldona, St. Mary's Convent, Mapsa, and Fatima Convent, Margao. She had the privilege of staying with both her sisters when they were sick and ailing, Visita and in Hospicio Hospital, Margao, and Marsilia at the Generalate, Bangalore. When a person is paralyzed in a family, the entire family is paralyzed. We thank you, Mama, for you were very special, precious, and unrepeatedly unique to God, to your family, and to all whom you met. I thank the fathers, especially Father Mariano, our Corona chaplain, who was there at our beck and call, and Persin, who brought communion to Mama each time they visited her, and the various prayer groups who came and prayed in my home. Thanking God for all who were there by her side till her last breath. Holy Cross Indo-German Techno Center, Sholin, Sevarat Nursing Home, Karanzale, Elizabeth, who took care of my mother for the last 6 years, 6 months, 7 days, and the many nurses, and in a special way, Luddi, during this 1 year. Grateful thanks to all the fathers, sisters, doctors of Galaxy Hospital and Vision Hospital, neighbors and friends who stood by us at this painful and trying moments. We thank God for all our friends, those who are out, but yet praying for us. Thank you, friends, for being present with us at this moment, and our friend here who will keep us going through your playing and music and singing. Those who wait on the Lord shall mount up with wings like eagles. Death is but a passage to heaven. Thanks, Mama. Gone, but will never be forgotten. I conclude in one of my favorite quotes from William Penn. I shall pass through this world but once. Whatever good that I can do, or whatever kindness that I can show, let me not neglect it or defer it. Let me do it now, for I shall not pass this way again. With these sentiments, together with the Bokaro family, Apu, Elsa,
Perpet, Zubin, Alex, Yani, and Sister Marisa, and all of you here present, and those outside, we take part joyfully in the Eucharistic celebration this evening. सगळें आमी उबी रावया. मिसाक सुरवात दिवंक आमी गीत गावया A11 page 5. बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकलो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणांनो, हे पवित्र रितीन फावती बरी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां उखून घेवया. हांव पातकी सोड पळयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो कडल्यान सांगता. मोलांची तळांनी चालून वायट बरी सोडून हांवें जायत पातकां केल्यान हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बरो प्रात. हे पासत भाग्यान सदां सांकवार बरें सगळे तांकां भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आनी आमच्या विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सोड पळयदार आमचे बापा, तुजो पूत मेलो आनी मनसो जिवन जालो म्हूण बाळटान आमी उखलून घेता. ताची सगळी आमची भयण मरून गेल्या ती मारिया सिप्लेसिया बुकारो तुज्या राजान तिका घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडना त्यो सदांच तोखता. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केलां, तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कृपा वाडून वेता तितली देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें नासतना वाडटलें. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिना. जोरूय भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता, तरी भितरल्यान तें दिसान दीस नवसरून वेता. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळाचो खबरो दुखी तांचे लागीं आमकां कसलीच सोर करूंक जायनासलें. सासणाचें उत्तम
मोहिमेक आमकां तयार करतात. म्हणटच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसले वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायता, पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूंचेर दिश्टी पडटात त्या वस्तूंत थोडोच वेळ उरता, पूण दिश्टी पडनात त्यो सासणांक तोपता. आमच्या संवसारांतले बिराड मुणगे आमच्यो कुडीच्यो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कडलें घर मनशाच्या हातान बांदून नासलोलें सासणाचें घर आमकां स्वर्गार आनी संवसारान आमी आसा म्हूण आमी जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचें वरदकार. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटकच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. सगळीं म्हणुया. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. आमी पावल्या जेरुसलेम. तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. मजबूत एकाच वालोल्यान अशें बांदून काडलोलें आमचें जेरुसलेम शार. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा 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 Jesu. सर्वेस्परा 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 Jesu. Jesu babacie utorku tacia mokaci koborsa. Jesu kaluka tu zwatu amka bapashi pawukie. Sorvespora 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 Jesu. Sorvespora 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 Jesu. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. लोका परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सभे. कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतकूच जेजूक आनी चोरांक थंय खुर्सार मारले. एकाक उजव्याक आनी दुसऱ्याक दाव्याक. खुर्सार उमपटलेल्या चोरान एकल्यान ताची निंदा करून म्हटली, तूं अभिशेक न्हय, तो तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन ताका कोडीत बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांपडलो आसतना तुवें देवाक भियानाय. आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कुटुंबा परमणे आमी भोगता, पूण आनी कांयच करूंक ना. आनी ताणें म्हटलें, जेजू रायपणान येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठान आसतली. देवाचे उतर.
Britisha Babino, Nelson Mandela, South Africa, so उदीक प्रेसिडेंट आसलो आनी ताका एका बातमीदारान जर्नलिस्ट ताका विचारता ह्या संवसारान तुजो कसो उगडास केल्लो तुका जाय हाउ डू यू वॉन्ट टू रिमेंबर योरसेल्फ इन दिस वर्ल्ड आनी तो जवाब दिता देव कसो न्हय देवी कशी न्हय I don't want to remember myself as a god or goddesses. I want to remember myself as a simple person. हांव एक सादो मनीस कसो म्हाका ह्या संवसारान म्हजो उगडास केल्लो जाय आयज पळयता हांव ह्या लोकांची बरी खबरेर तो उजवे आर्टीक आसलो चो ताका म्हणटा दोनी देवा तूं तुज्या राज्यान पावतकूच म्हजो उगडास कर रिमेंबर मी when you enter the kingdom of heaven. आनी देव ताका जाप दिता जेजू आयजूच म्हजे बारबर बोयकुटान आसतली प्रितीच्या बाबयलो आयज ही बोय सोंपली मारिया सिंप्लिसिया बुकारो हांव तुवें घोडेक फाल्यां परवां केन्ना तरी ह्या संवसारांतले भायर वतलो विल बी गोईंग आवटसायड दीस वर्ल्ड पूण आमी ह्या संवसारान कसो आमकां आमचो उगडास केल्लो जाय हाव डू वी वॉन्ट टू कीप अ लेगसी एक व्हडलो मनीस कसो देव कसो देवी कशी ना प्रितीच्या बाबडो बरो जबाब दिला नेल्सन मंडेलान म्हाका एक सादो मनीस कसो म्हाका ह्या संवसारान उगडास केल्लो जाय आय वॉन्ट टू रिमेंबर माय सेल्फ एज अ सिंपल पर्सन ओय प्रितीच्या बाबडो धाकटे तितले आमी व्हडले व्हडले तितले धाकटे वी आर ग्रेट वेन वी आर स्मॉल एंड वी आर स्मॉल वेन वी आर ग्रेट तो देवा लागीं म्हाका ह्या संवसारान सादे मनीस आमकां ताना तयारीचे वेळार आमी गीत गायतले C4 आसा जेजू आसा जेजू आमची भाकां दूद काडून निरमळ कालसा तुका बघून देवा हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांतली मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पोर देव मानून घेवं सरीस्पर आमच्या कोणवाल्या बापा तुझे दुबे पासत आमी भेटयता हें बलिदान तूं मारून घे क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
सर्विसपाव तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची खालसा वारुया आमी ती सर्वेस्परांताय बाळगता सर्विसपराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्विसपराक पवित्र बापा सोर पविदार आनी सासणेचे देवा सोर काळी सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायलाचो तो संवसाराचो तारून मनशा कडीचो जिवीत मेलेल्यांचे जेवण पोवन ताचे उदेशी धरून तुका पुण्यवाट करता आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणान संतोसता ताचे सांगाती आमचे तेडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटा सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आपणाक धाडून इंडियेक पवित्र करूंक मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भगवत आपलेच कुशीन कोस मारूंक ससूंक पेच्या आनी ताणें मुडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ए म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तेच परी जेवण दातोस ताणें कावस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची कावस नव्या आनी सासी कोराराची रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुंचे पासत ते वालोवतले हे म्हज्या उगडासा कुळान Bawartaco kut porgo tuya Somia Jesu ami omondo kata Ani enkalci tle prijeba Di tle bauti tu bojbovan Jesu Ami tu ce moron purgota Bapa, Jezuच्या मोन्नाचो आनी शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुडो आनी इसवणुची कावस तुका समोर पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूं आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिल वाचता आनी जेची कुणरगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कोर म्हणून मृताय मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवन बाब फिलिप नेरे आमचो गवळी बाब आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बारगो तिका प्रिती मोगान बरें सर्वेस्परा ही आमची भोय सोंपल्या मारिया बुकारो सिंप्लिसिया तिका सासणेचे जिवीत फावो कर आनी जी कोण ताची कुटुंबाची बी आहा तांचेर आमचेर सदांच तुजे आशिर्वाद कर शोनपणांचो बरमासो धरून मेऱ्यान ती आमच्या बाबा बोळेची काकूट कर तांकां अरिश्टवदीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोट जोडीत मुखामोल फुडें फावो कर आमा समेस्ताची दया कोर म्हूण मागता आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती भाग्योन धर्मतांक सोर काळेंक मानवल्यान ते सगळ्या भक्त बरोबर सासणेचे सुखार आमकां वाडोदी तांचे सांगाता तुजी वय मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतो त्या जेजू वरवीं
त्या जेजूसांग आता त्या जेजूतांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पवित्र बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आतांच आमी मोन्नाक मोटरान येताल्यो आनी आमी उलयतालो we were coming in the vehicle and we were talking there. Life is a journey. Everyone must go. आयज नासा फाल्यां आमी सगल्यांनी वचूंकूच जाय जे भाशेन आमची भोंवडी गेली ते भाशेन बट कुही आमी वयतले हे संवसारांतले भायर सरून टू बी अ सिंपल पर्सन सादी मनशां कशी आमी वचून बापाची कृपा आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकायो, तुजी खोशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपटो गिरायक जाय आमकां दी आनी आमी आमच्या इश्टोल्यांक बक्षिता तशी आमची वादकां बगोस आनी आमकां गाडयेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरीसपरा सोर वायटली आमकां निवार दयाकुने जिवितांत समस्काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशा दवरता तर आमकां जिवितार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोर म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजी खोशीपणां तिका शांती दी तुज तिका एक वडान सांबाळ जो येता रायभर चलयता सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां गाव तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराची पाप कटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुण रागोत हांव शिवंक येता ती म्हजेर जोडटी आनी खास जायना जावं पूण तुजी काकुती तुज्या ओपम्यान तुजे स्कुळीक भलायकी आनी अकोट. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडली शेडीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या शेकाच उतरां म्हाका भलायकी म्हणजे दी. आमचो क्रिस्त प्रसाद हुकुम्या सगळी आमची मन्नाची रीत जातली देखून तुमकां सगळ्यांक भितर आहा तांकां क्रिस्त प्रसाद हुकुम्या दिता. प्रार्थया. प्रितीभवन बापा ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावन तुवें दिलां. तुज्या जेवणान तुवें पोसलेले आमचे भयणीक
Maria Sofia Bukaru, सासनाच्या जिवितान आतां बसोबळ मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमचे मागणें करुया. मेले कुडीक मातीक लायचो कायदो भारताच्या परमेळी पाळटा आसतना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया ही आमचे भयणीक भाग्यवंताचो सांगात मेळो आनी अशें मोन्नाच्या जाण्यांतलो पासकांच्या पासांतलो सुटूं बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवड्याच्या खंडार निरंतरी वैभव आनी सांगात तिका पावचा. देवाच्या बाकी भोवतानो तिच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुदानो तिका मेलूंक येया. ओतम्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीन तो करा. तुका पयलोलो जेजू तुका स्वागत करूं अप्रावाच्या गोपांत देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या बागी वतानो तिच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुदानो तिका मेलूंक येया. ओतम्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीन तो करा. सासनाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाभय. आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय. भोव दयाळ बापा आमची भोवणीक तुज्या आदीन आमी कोत्ता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमणे दिसा जेजू सांगाता जिवन जावं तुज्या चाकोनीक सोर्गीची दारां उखूड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कोर. अशें जेजू सवय पावूं तुज्या सांगाता आनी आमच्या भयणी बरोबर आमी सोंपली सदांकाळ जेवंक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवदूत तुका वैकुंठान घेवून व्हरून तुज्या येण्या वेली रोखसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुसाल्या शारान व्हरून पावूं. जेजू कालजांनी शिवंक वेताना गीत गावया. दुलोब जेजू मोगाल उदार. D8 page 51. Dulob जेजू मोगाल उदार कितलो मोवाल इश्ट आमचो आमचे सोशें दिसरात रावता आमकां सांबाळून चलयता. ताचे भोगो एरखोल आसा सोंपोन प्रिती करतलो. आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो. Aple's rock mass
Tanchi lagi exata Amlet rokmas Tangka kawo Tanchi lagi exata सर्विसपो तुमचे सगळे आसूं आमचे भयणी पासून आमी मागुया आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां सगळे म्हणया लाजरी फोंडात रोडय सोय म्हणया आमची दुकां पसून काड सगळे म्हणया तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमचे भयणीक तुज्या राजान घे आपले पाप रोटेलाचो राग तुवें सोर बसयलोय आमचे भयणीक तुज्या राजान घे थोडी बाबुणे आयज मरपाची हान तांकां बरें मरून पावोकूच सगळे म्हणया आनी आमकां सगळ्यांक बरें मोर हावसांक आमी तयार जावंक ह्या संवसारान आमकां करपा दी सगळे म्हणया आमचे बापा सर्वीच्या आमचो आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशीच आमची पातकां बस आनी आमकां टळीन पडोवंक नाका वायटांतली आमकां निवार प्रार्थया सर्विसपरा आमच्या लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ले चाकुनीची काकूट कोर आनी आमी एक दीस तुजी शिपावंक आमकां सगल्यांक तयार कोर क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सास तुजे विसय सर्विसपरा तांकां लाभय मोनांतलो चिको जालो जय जय मोनांतलो जेजू जालो जय जय मोनांतलो जिवोन जालो जय जय मोनांतलो जेजू जालो जय जय सोरपो वेदा रोजनारा पयलीं कसो फोंडाचो कोणाच्यान दवरूंक जाय मोनांतलो जिवोन जालो जय जय मोनांतलो जेजू जालो जय जय
জীবন চালো জয় জয় অনন্ত যিশু চালো জয় জয় Mati dalam dia